गोंय न्ही आमचें सुंदर सोबीत गोंय आमचें आनी आमचें गोंय न्हू पीसफुली आसा. कोणाची हांगासर जातीवादी बद्दल झगडी ना. मुस्लीम हिंदू कोंकणी क्रिस्तांव आमी सगळीं अशी बरी एकठांय रावता आनी बरे भशेन आमी एक दुसऱ्यांक सपोर्ट करतात आनी एक दुसऱ्याच्या धर्मा बद्दल आमी केन्ना उलयना. पण थोडे लोक न्ही अशी कीड आसता पळय न्ही, अशी कुसां मारपाची किडी आसता पळय, ते येवन न्ही गोंयान गोंयचें पीस खराब करपाची हे कारस्थान करतात आनी म्हणूनच न्ही अशी तिडक मारता की असल्या लोकांचें न्हू भाशण आयकोन जे बसतात पळय न्हू आयकपाक तेंची पयलीं तिडक मारता. थंड गोंयान काल तुमकां खबर आसा आमी एक व्हिडिओ पळयलो परशुरामाचो हेच्या बद्दल प्रोग्राम केल्लो आनी त्या प्रोग्रामान न्ही खरी बरी गजाल. परशुरामाचो तुमी तिथी मनयता जावं परशुरामाचो तुमी उत्सव करता बरी गजाल आसा. पण नाका जाल्लें भाशण दुसऱ्या धर्माचे संत कोण आसले ताका किडे पडले तो पुरलो गेलो जावं तो कितें हे सगळें उलोवपाचें न्हू कोणाक खरें म्हण जाल्यार अधिकार ना. पण थोड्यांक किड्यांक न्हू असलें आयकून तेतून एक बसलेलो गब्बर सिंगान दुसरो बसलो कोळसो त्या स्टेजीर. तो गब्बर सिंगांनी ते हो कोळसो बसलेलो पळय तांकां ते खरें आयकोन न्हू तेंच्यांनी खरें देंवपाक जाय आसलें आनी वचपाक जाय आसलें की हो कितें उलयता काय म्हणून. फाल्यां जर गोंयान असली झगडी बिगडी जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण उरता? हेच उरता न्हू गब्बर सिंग बी. तुमकां खबर आहा एका मनशान आमच्या ओल्ड गोवाचे गोंयच्या सायबाक लागून उलयलो. तो सायब न्हू तो हो न्हू ते न्हू अशें म्हणून उलयलो. त्या वेळार कितलो व्हडलो मोर्चा जालो आनी कितले जाले सगळे लोक डिस्टर्ब जाले. खंय तरी मागीर थंड करपाक लागून हे सगळे एरेस्ट कर हे कर ते बी सरकारान हाड. पण सरकाराकूच हे सगळे जाय काय कितें असोय दुबाव मारता. असोय दुबाव मारता की सरकाराकूच हे लोक चोंबडे हे जाय काय कितें आनी हे चोंबडे येता आनी म्हणूनच हे येता. म्हाका त्या मनशाक सांगीन दिसता इतले तरी गूण तुज्या आंगान आसा परशुरामाचे. तूं परशुरामाचे येद्दे व्हडलो भाशण उलोवन गेलो इतलो तरी गूण आहा जाल्यार ते मणिपुरांत इतले ओपन चेडवांक रेप जाले खंय मेल्लो तूं मेलो खंय त्या वेळार. इतले आमचे सिद्धीनायकाक हांगा आज गायब जाले दुसऱ्या दिसा तेची बॉडी मेळ्ळी खंय आसलो तूं? हांगा ते आमच्या 19 चेडवांक गोवा क्रिकेट एसोसिएशना त्या हेणे पिनले थंयसर त्या नायकान खंय मेल्लो तूं? खंय मेल्लो? त्या डॉक्टराक आतां रेप जालो कलकत्ता ते थंय केन्ना मेलो तूं? गोंयान आमच्या जमीन अख्खी काडली काबार केली खंय मेला तूं? शेतां आमची काबार केली जंगल आमचे नश्ट केले काजूची हे आमचे नश्ट केले खंय मेला तूं? तेन्ना तुका उलोवंक येवंक ना? परशुरामान सगळे आडोवन दवरलेले खंय मेलो रे तूं? तूं खंय मेल्लो तेन्ना? तुका इतलो घमंड आसा इतलो तूं ह्या जाती बद्दल त्या जाती बद्दल फडाफड करपाक येयला गोंयांत आनी तूं गोंयान रावता सुद्दां जाल्यार ही असली भ्याडपणां करता ते दवर. काजीचो उत्सव केलो त्या लोडाक हाडलो हांगासर लोडा कोण तो ताका लाख 2 लाख ताका काजी सगळे मारून उडयले. हे आडेक हे उत्पन्न कोणाचे रे? हे गोंय कोणाचे? परशुरामाची भुमी ही दवरली रे मेल्यानो तुमी हय. आनी ह्या जाती बद्दल त्या जाती बद्दल हो कुसलो तो कुसलो हे उलोवपाक तुका अधिकार दिली? हेजेर खरें म्हणून जाल्यार फार जावंक जाय. लोकांचे मन चित्तळलेल्या भशेन करतात हे सरकाराक जाय स्वताचें काम काय केलें ना. पण अशा लोकांक पीस सुटून अशा लोकां मदीं पीस खराब करून लोकां मदीं हे करता. एक काम करा तुमी पळय जे जेता उलोवन गेले तांकां परशुरामाचे इतले गूण तुमच्या आंगान नाच कितें तुमी आडयले ना. तेणें जे आडोवन दवरले तेणें जो हांगा बाण मारून दवरलो तो तुमी काबार केलो आनी सगळे भायल्या लोकांक जिखले. ही धरती आमची परशुरामाची. तुमच्या भितर ते गूण ना. तुमच्या भितर शिवाजीचे गूण ना. पण तुम्ही शेत मारताना अशें दाखयता तुमच्या सारको आनी कोण ना. रेपीस मरे सगळे तुम्ही. तुमचे आमदार कितें करता पळयना? लोकांच्या बायलांक हाडून हे करता ते पळयना? तुमचे आमदार लोकांच्या हॉटेलांनी चेडवांक व्हरता ते पळयना? तुमचे कावन्सिलराचे चेडे कितें करता ते पळोवंक ना? हेज्या भायर तुमी कारी भायर तुमचो आमदार कितें करता पळोवंक ना? MP तुमचो आमच्या कुस्तीच्या चेडवांक कितें करता पळोवंक ना? उलोवपाक गेल्यार खूब आसा. तुमकां जर इतलो घमंड आसा दुसऱ्या जाती बद्दल तुमकां इतलो जर हे दिसता जाल्यार तुमी एक काम करा. कितें करा? वारे तुमकां वेगळे करा उदक तुमकां वेगळे करा ही धरती वेगळी करा तुमकां लागून. तुम्ही स्वर्ग तुमकां वेगळो करा हे सगळे जग आहा ते तुमकां वेगळे करा. तुमच्या शरिरान रक्त आसा ते तांबडे आसा जाल्यार ते निळे काळे करा नाल्यार धवे तरी करा. धवे जालात तुमचे रक्त म्हणून तुम्ही लोकां बद्दल अशें नाका जाल्लें उलयता आनी म्हणूनच आमच्या गोंयाचे पीस तुम्ही काबार करतात.
तुमकां हो अधिकार कोणें दिवंक ना. आमी परशुरामाची बालकां, आमकां खबर आसा परशुरामान आमच्या गोंयांत कितें केलां तेजो इतिहास आमी वाचलेलो आसा. तुमी एक तेजो पुतळो तरी करता जाल्यार दुसऱ्या फावटी तेजेर कावळो हागून वयता आनी करता, तुमकां कांय दिश्टी पडना. परशुरामाची झेत मारूंक तुमी आसा, पण तेज्या सारके गूण तुमच्या आंगान ना. चेडवांक बरबाद केली. परशुरामान केन्ना लोकांच्या बायलेक अशें दोळ्यान पळयले रे? तुम्ही स्टेजीर जेका घेवन बसले तेणे लोकांचे बायलेक बरबाद केले, लोकांचे चेडवांक बरबाद केले, जॉब दिता म्हणून हे करतात ते करतात. फुटले दोळे मेले तुझे हय. आणि तो संत, तो झेवियर संत, तेज्या बद्दल तूं असले फालतू उलयता? तुका तरी बरें दिसले ते हय? तो परशुरामाचे सैनीक म्हणटा तेका. म्हाका जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार हांव निशेध आनी निशेध आनी निशेध करता. रेपीस मेले तुमी आनी झेत मारतले तुमी आनी लोकांच्या जाती बद्दल उलयतले, लोकांच्या संता बद्दल उलयतले आनी गोंयचे पीस तुमी काबार करता. गोंयचे पीस काबार करपाक तुमकां कोणें अधिकार दिवंक ना. तुमकां कोणीच अधिकार ना. हे सरकार खोटे, हे सरकार. म्हणूनच हे असले नाका जाले फालतूगिरी हाडटात आनी ते नाका जाले आमदारूय थंय बसलेले झेत मारपाक. चोर फटींग मेले. एकट्यान कोळसो, एकटो कोळसो तो दोगूय खातात, बायलांकूय तशेंच नाचतात आनी परशुरामाचे झेत मारूंक येयले. लज दिसूंक जाय. नाक कापा आनी गुवान घाला मेले, तुमच्याच गुवान घाला. पाड पडला तुमचे. तुमकां खरें सांगता, गोंयचे पीस पिड्ड्यार करूं नाका. अजून आमी मरोंक ना, आमी मरोंक ना अजून. आमी जिती आहा. तुमकां खंय खंय कशें कशें फोण घालूंक जाय. आतां पळयना तुमी कॉन्सुलराचें इलेक्शन दवरलां आनी MLAचें इलेक्शन करतात काय? कित्याक? तुमकां खंय तरी भंय आहा. होच तो भंय. हे अशें करून आमचे पीस पिड्ड्यार करून आनी मागीर झेत मारूंक तुमी की आमी सगळे हे करता म्हणून. आनी कोणाक जाल्यार 144 लायतले असले तुमी आनी कितें तरी हे करतले, पण तुमी तशें करिना. परशुरामाच्या नांवाचेर स्टेजीर जेन्ना तूं भाशण करता, तोंड सांबाळून उलय, तोंड सांबाळून उलयात. कितेंय उलयनाका. आमी गोंयांत GOA, गॉड, ओम आनी अल्लाह, तिगूय हांगा पीसफुली आसा आनी आमी पीस रावता. आमकां पीस दवरा. तुमी जाता जाल्यार हांगासून वचा. अख्खे स्टेटीन सगळे कडेन असल्यो झगडी जाता, पण आमच्या गोंयांत आमचे गोंयाचे लोक सुशागाद आनी आमकां असले भानगडी करपाची ना. कित्याक आमी सदांच सगळ्यांच्या वांगडा बरे भशेन रावलेल्या. तुमच्या सारके नालायक कोण येतात आनी अशें शेण खावन वयतात. गू खाया मेल्यानो. म्हाका कितें नाका जाली उतरां उलोवंक जाता. परशुरामाच्या नांवान हे नाका जाल्ले भाशण करून आमकां खपचें ना. उगडास दवर. देव बरें करो.